Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. संतोषी मातेच्या प्रतिष्ठापनेचो वर्धापन दिन फाल्यां आसा तेन्ना आज आमी हांगा सुरवातीक देवतांची प्रार्थना केली, गणेश पूजा केली, पुण्या वाचन केलें, नामदेव श्राद्ध, मातृका पूजन केलें आणि प्राकाराची शुद्धी केली, अन्नपूर्णेची पूजा केली, हांगा विधिवत देवतांची स्थापना केली आणि हांगा सप्तशतीचे पाठ वाचले. आज 7 पाठ वाचले. शतचंडी अनुष्ठानाक प्रारंभ जाला आणि हांगा ज्यो आमच्यो माता भगिनी आसा तांचे कडल्यान आमी ललिता सहस्रनाम कुंकुमार्चन करून घेतले. आता आज सांजे हांगा शांतीपाठ, आरती, मंत्रपुष्प जातले. तशेंच सगळ्या लोकांच्या खातीर सांस्कृतिक कार्यक्रम हांगा येवजिल्लो आसा. त्या कार्यक्रमाक सगळ्या लोकांनी येवपाचें आसा. तेच्या नंतर आतां देवतांची मातेची आरती जातली, महाआरती, मंत्रपुष्प जातले आनी मागीर सगळ्यांक भोजनाची, महाप्रसादाची वेवस्था आसा. तेच्या नंतर फाल्यां सकाळीं देवतांची पूजा जातली. पूजा जावन मागीर हांगा सप्तशती पाठ वाचन जातलें आनी ललिता सहस्रनामाचे नवग्रह शांतीपूर्वक हवन जातलें. तेच्या नंतर बलिदान, पूर्णावती असो सगळो कार्यक्रम फाल्यांचो आसा. तेच्या नंतर कुमारिका पूजन, सवाष्ण पूजन आनी मागीर देवतेची संतोषी मातेची महामंगलारती जातली आनी मागीर गाराणें जातलें हो फाल्यांचो. आनी परवांच्यान मागीर कंटिन्यू सप्तशती 100 पाठ वाचन जातलें, पूर्ण जातलें आनी तेच्या नंतर डेली कुंकुमार्चन सेवा आसतली. मदें एक दीस शतकलशार्चन सेवा आसा. तशेंच सत्यांबा व्रत आसा आनी मागीर 23 तारखेक महापूर्णावती जातली. ह्या सगळे कार्यक्रम जाता आसतना हांगा वेगवेगळे विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसा. त्याचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो अशें देवस्थान कमिटी तर्फे सगळ्यांक कळयल्लें आसा. हे संतोषी मातेचें देवस्थान हाका फाल्यां 2 वर्सां पूर्ण जातात हांगा प्रतिश्ठापना जाल्ल्याक. ह्याची वाटचाल एका महासंस्थाना कडेन चालू आसा. फुडें हांगा सगळें देवूळ पूर्ण जावपाक भटजीचो निवास, तेच्या नंतर प्रशस्त अशी अग्रशाळा जाका सभागृह म्हणया अशी सगळी निर्मिती जावपाची आसा. भोजन कक्ष जावपाचो आसा. दीपस्तंभ जातलो. अशे एक उपक्रम आनी सामाजीक आनी धार्मीक अशे सगळे प्रकारचे उपक्रम ह्या संस्थानान जातले आनी तातूंत सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवन तीर्थप्रसादाचो लाभ घेवचो आनी देवीच्या दर्शनाचो लाभ घेवन स्वता आनंद मेळोवचो. आमी कुडचडे महालाक जर वचत जाल्यार कुडचडे महालाक अनेक देवूळ आसा, अनेक जागृत देवस्थान आसा. पुरुषमारो आसा, मारुती आसा आनी अशी गणपती आसा बाणसाय. हितूंतलें एक जागृत देवस्थान म्हळ्यार जय संतोषी मा. ही जय संतोषी माचे मुर्ती प्रतिश्ठापना सोहळा जो आसा तो आयच्यान सुरू जाता आनी हो 7 दीस, सतत 7 दीस हो चलतलो. तेका लागून हांगा विविध धार्मीक कार्यक्रम जे आसा ते देवळाक जातले. तशेंच होम जो आसा, होमखंड आसतलो किंवा बाकीचे जे देवीचे जे कार्य आसा ते केल्ले गेल्ले वयतले. तशेंच आमी पळयता युवा स्वराज जो स्पोर्ट्स कल्चर एंड क्लब जो आसा तेणी हांगा पयला लोककला महोत्सवाचें आयोजन केल्लें आसा आनीक फाल्यां दिंडी महोत्सव हो साजरो केल्लो वयतलो. आनी अशे अनेक सांस्कृतीक कार्यक्रमाचे आयोजन जे आसा त्या ह्या लोककला महोत्सवांतल्यान युवा स्वराज स्पोर्ट्स एंड कल्चरल ह्या क्लबान केल्ले आसा. आनी एक हेजो हाक मारलो आसा की ह्या महोत्सवाक सगळ्यांनी भाग घेवचो, ह्या महोत्सवाचो आनंद आनी लुप्त उठोवपाचें जाय. तशेंच संतोषी मातेचें देवूळ जाले नंतर 2 वर्सांची कार्यकाळ जर पळयत जाल्यार अनेक आमी म्हणटा 12 म्हयने म्हणटा तशे हांगा विविध धार्मीक कार्यक्रम जे आसा ते ह्या देवळाक चलता. आनीक देवीचो खंय तरी कृपा आशिर्वाद असो हो भाविकांचे आसा. अनेक भाविक आपल्या स्वताच्या तोंडान सांगतात की देवी आपल्याक कशी पद्दतीन पावली आसा, संकटाक कशी आपल्याक साथ दिल्लो आसा. हेजें उदाहरण अनेक हांगा भाविक दिता आनी ते आयज पर्यंत 2 वर्सां जाले ते आयज पर्यंत ह्या देवळाक नतमस्तक जाता देवी मुखार. अशा ह्या देवीचो महोत्सव जो आसा तो आयच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी हो 7 दीस हो सतत चलतलो. इन गुवाहाटी उदय देयकर, कुडचडे.